शेखर गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां म्हापसा गांव सोड्याचेर आहा. हांगासर एक पोरणे घर, तेजे एक सायड कोसळ्ळ्या आनी हेवटेन मातशें हें जें घर आहा तेजें मातशें पळय हांगासर मातशें डॅमेज जाला. ते फुडलें पडोंक शकता. हे तुमचें घर? आमचें घर. तुमचें खंयचें घर? आतां पडला खंयची बीन ती? ही त्या घराची आमच्या घरार पडल्या. तुमचें नांव कितें? प्रसाद केरकर. प्रसाद केरकर. आतां हें पडलां तें पडलें कोण रावता भितर? तो ब्रागांचा मग कोण ते ओनर बॉम्बे आसता. आतां कोण रावना भितर? ना आतां सध्या कितल्यांक सुमार जालां? आत्तां जालां? आतां म्हणजे कमीत ते 12 सुमार म्हणजे आतां टायम जालो देड. हय. आतां हें तुमचें डॅमेज कितें जालां आतां? आमचे तुमी पत्रे गेले. आतां ती भिंत पडल्यानंतर आमच्या आख्ख्या घराचे पडोंक शकतात. ती वयली ती म्हणजे सध्या आतां म्युन्सिपाल्टीन ते काम करून घेवपाचें. आनी हे तुमचें? हे ना, हे आनी हे घरांचे देगेचे हे बंद आहा कितें? ते सेम तशेंच पोजिशन तेच. हय, पण ताका एक नोटीस काडपाचीच म्युन्सिपाल्टीन. म्हाज्या फुड्यान आतां ह्या वाड्याचो कावन्सिलर प्रकाश भिशड आहा. तो वायस प्रेसिडेंट आहा म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचो. प्रकाश, हे कितल्यांक पडल्यात हे? आनी पोरणे घर हे कोण रावना? पोरणे घर कोण रावना. हे 12:30 सुमार पडले ते. ती कोसळ्ळी, ती पारीत कोसळ्ळी. प्रसाद केरकर यांच्या घराचेर कोसळ्ळी. तेंच्यांनी म्हाका चवथी पयलीं येवन सांगलेलें. सो हांवें इन्फॉर्म केलें म्युन्सिपाल्टीचो इंजिनियर, सुपरवायझर येवन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें आनी सगळे प्रोसिजर करून डेप्युटी कलेक्टराक धाडले. आनी डेप्युटी कलेक्टरान स्पॉट दिवपाक जाय, डेमोलिशन स्पॉट दिवपाक जाय आशिल्लें पळय, ते दिवंक नासले आमकां. त्याच्यामुळे आमी ते करूंक पावूंक ना. आनी मदीं चतुर्थी येयली, हॉलिडे जाले, त्या खातीर तें डिले जालें. अदरवायज तेंच्यांनी वेळार येवन म्हाका सांगलेलें की अशें अशें आसा की केन्नाय पडोंक शकता म्हणून. प्रसादाची मिसेस आनी चेडो आयिल्लो, कळ्ळें, म्हाका सांगून गेल्ले ते. हांवें करता म्हणून सांगलें, इमिजिएट करता म्हणून. पूण कितें जालें, तो चवथीचो टायम, हॉलिडे, आनी त्याच्यामुळे जावंक ना. आतां म्हणलें चवथ जातकून करतले, कोण जाणा इतले बेगीन पडटलें म्हणून. तशेंच गेल्या वर्सा ती अर्दें पोर्शन आमी डेमोलिश केल्लें. हे हाफ पोर्शन डेमोलिश केल्लें, हे सायडीचें उरलेलें. आनी हें कितें जालां, हें मातयेचे पारेती पावसा खातीर खूब पावस पडलो पळय, त्या खातीर तें पडलें. आनी तेचें डॅमेज जाल्या. फुडलें जें हें आसा, पाखाडी आहा पळय, ती डॅमेज जाल्या तेची. आतां हांवें अगेन इन्फॉर्म केला. आनी चवथीचे अशें लेबर ना, हें ना. हांवें म्हटलें हांव युटिलायज करता, म्हाजे कडले लेबर धाडटा आनी काम करून घेता म्हणून सांगलें. कळ्ळें न्हू. म्हाका जेन्ना इन्फॉर्म केलें CP, तेन्ना हांवें सांगलें हांव करून घेता म्हणून. आतां एकूच घराक डॅमेज आसा आनी खंयच्या हेवटेन घरा, ह्या सायडीक घरा? हांगा डॅमेज ना, ह्याच घराक केरकराचें घर जें आसा पळय, ताका डॅमेज जाल्ली आहा. म्हणून आतां कितें इमर्जन्सी तुमी आतां हें वडय जालें तें? हें आतां आमी हें करता. कळ्ळें, जी फुडली फ्रंट जी आहा ती केन्नाय पडोंक शकता. आनी कितें घडोवंक शकता, कित्याक घरांत त्या न्हिदतात, रावतात भितर. जिवधनी कितें जावंक शकता. सो ती आसा पळय, ती कशी कितें काडूंक लायता, तो सुपरवायझर आसा आमचो आनी आमचे लेबर आसा पळय, ते काम करतले. आतां म्हापशान न्हू 10 वर्सां पयलीं तर 8 वर्सां पयलीं म्युन्सिपाल्टीन 13 काय 14 बिल्डिंग्यो ओल्ड तेंच्यांनी हें केलेल्यो, नोटिफाय केलेल्यो. तेजे मागीर कांय जावंकूच ना. ते तशेंच आहा. ते केन्नाय खंयच्या टायमार पडोंक शकता. तितून एक आमचें आदलें ओल्ड रजिस्टर ऑफीस तें पडलें. आतां हेंचें कांय एक्शन जावंकूच ना आजून पर्यंत. खूब कडेन अशें आहा. ते दिसा तळी वाड्यार लास्ट इयर पळय, तेजें एक सायड कसो वयले सायडीचें पळय, तें आसलें डॅमोलिश करपाक. तें तशेंच आहा. म्हणजे हें आतां कामां कितें वास्को पळय, गॅलरी कोसळ्ळी पळय 3 बिल्डिंगेची, एका बिल्डिंगेची 3 गॅलरी काय 2 गॅलरी. तशें म्हापशान जावं उपकारना म्हणून मातशें तातडीन तुमी कितें तो उपाय करूंक जाय. आतां ऑलरेडी एक न्हू, ते डॉक्टर चंदू बोरकार आशिल्ले पळय, तें टोटल डेमोलिश केलें. कळ्ळें. कितें जाता, डेमोलिश करपाक प्रॉपर आमकां तेचे ओनर कोण, म्हायती प्रॉपर मेळूंक जाय. सो ती म्हायती गोळा करता म्हणसर खूब टायम वयता. मागीर कलेक्टराक करपाक जाय, डेमोलिशन स्क्वॉड करपाक जाय, प्रोसिजर करपाक खूब टायम वयता. कळ्ळें न्हू. तरी त्यातल्या त्यात ते आमची डॉक्टर चंदू बोरकाराचें घर मोडलें.
तशी आमी गांवसड्यानूय एक घर मोडलें कळ्ळें न्हू कॉजमी गेले रे हय कॉजमी गेले घर मोडलें दुसरें हें आमी हाफ पोर्शन मोडलेलें तशें आतां अलंकारा वाडल्यान हें आतां पळय जिंता हावस बिल्डींग ती एक घालूं नोटिफाय जाल्यार ती आतां हें करपाची आहा डेमोलिश करपाची आहा कळ्ळें म्हणजे आस्ते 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 करचें पडटलें कित्याक तें एकाच दिसान सगळें घडचें ना आनी तांकां तें प्रॉपर प्रोसिजर फाल्यां सकाळीं जर कोणी केस घातली उठलो आनी जाल्यार परत प्रॉब्लेम जाता न्हू सो आनी सीएमान सांगलां न्हू म्हणजे कितें असली आहा ती हें करचें म्हणून नोटिफाय करचें म्हणून आनी कलेक्टराक सीएमान ऑर्डर दिल्ली आहा म्हणजे लोक हानी जावची न्हू त्या खातीर एकूच सायड आहा रे हे गुण काडचे सगळी सकयल येतली पाण्याचे गुण निखळात न्हू पाण्याचे सगळी हेचेर येतली हा ते मनशाक सकट भायर ते खातीर रिस्क सिमेंटाचे न्हू ते सगळं फुगलेला दोर घालचे सपोर्टाक भाऊ सपोर्टाक घालून धाडून दी तू धाडून दी चलो तूं हे सायडीच्या घराचे हे सायटीचे घर तशेंच जावपाचें आहा हां कळ्ळें तुका न्हू हेजे म्हणून गॅरंटी ना पळय ते अशें तेंचे जॉयंट भिंत आहा ती भिंत आहा ती आमची कितें आहा ती बरें अशें बाबा भिंत एक करून तेंची भिंत तांकां सेपरेट जावन म्हणजे सद्या बंद आहा ते बंद आहा म्हणजे ते कोण पळयना हा ओनर सकलूच रावता ते बरें असून बाबा पळोवपा जाय तेंच्यांनी पण हांव दुसऱ्याक त्रास करूं ना आमी तांकां त्रास करिना आमची भिंत आमकां दी तेंची भिंत तांकां वचा न्ही सोंपलें हें अशें बरें न्हू त्रास कोणाक या सामकें डेंजर हे हांवें जातलें कोण घराडे कोण नासचे ना मरे हांवें जातलें कळ्ळें तुका हे प्रॉब्लेम तेच जातलो सेम कित्याक आतां इन प्रेझेंट ती आतां चुलती आहली म्हणून ओके आनी घरान कोणूच नासलें आनी समाज प्रॉब्लेम जावपाचो